कला अकादमीन घडून हाडलेल्या 51व्या एक ग्रुप तियात्र सर्तीत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज ह्या सर्तीत तुमच्या मुखार सादर करता जे प्रोडक्शन सांताक्रूज तियात्र दिसता तशें नाचता. तियात्राचे बरोवणार आणि दिग्दर्शक आंतोनेट डिसोजा. मागता जे प्रोडक्शन सांताक्रूजचे प्रेसिडेंट फ्रांसिस डायस आणि तियात्राचे डायरेक्टर आंतोनेट डिसोजा आणि माचे देऊन कला अकादमीच्या वतीन गुलाबाचे फूल स्वीकारचे. सगळ्यांनी ताळ्यो मारून तिंका येवकार दिवया. हांव सोकोरेन गोन्साल्वीस फ्रॉम आगासाई. आयज तियात्रांत तुमची कितें भाग आसा? ह्या तियात्रांत हांव एक भाटकानीचो रोल करता. आनी लास्ट टायम केल्ले तुमी? लास्ट टायम मायचो रोल केल्लो. ह्याच तियात्रान हेजेच? हय, आंतोनेताचे. आनी कितें सांगपाक जाय तुमकां? कशें की तयारी अशी? तयारी आमी जायती भरपूर केल्या आनी म्हाका दिसता तियात्र एकदम बरो जातलो असो म्हणून. आनी सपोर्टींग अशें कशें एक्टर्स जे कोण सगळीं सपोर्टींग एकामेकाक सपोर्ट दिवपाची बरी एक्टर्स सगळीं. आनी तुमी अख्ख्या गोंयांक संवसाराक फामाद आहा स्टार हें करता ते तुमचे तियात्रान कशी तुमकां आवड लागली? दिसतालें केन्नाय आमी तियात्र पळोवंक येता तेन्ना हांवूय हें एक्टींग करतलें केन्नाय म्हाका संदी मेवल्यार. पूण म्हाका एक संदी मेवली ज्या आंतोनेताच्या तियात्रान. सो म्हाका आतां इंट्रस्ट कसो जालो आनीकूय फुडें वचूंक. कोणें आपयलें लेगून जाल्यार हांव वचपाक रेडी आहा कशें. तियात्रान आंतोनेचें डायरेक्शन बरोवप अशें? हय, सगळें वेरी गूड सारकें. आनी तुमच्या घरान बी कोण आहा पयलीं तियात्र? आमच्या घरान कोण ना. तुमीच? पयलीं इस्कॉलान बा आसतना पाट घेतालीं, मागीर नको काजार जालें म्हणटच सगळें घरांतलें. ऑल सेट? या ऑल द बेस्ट. थँक्यू. म्हजें नांव वेरल फेर्नांडीस आनी हांव गांवांत सेंटाक्रूजचो. आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आसा? आयच्या तियात्रान हांव 2 सोंगां म्हणटा आनी एक धाकटो रोल आहा शेतकाराचो. आनी कितें मोटिवेट जालें तुका तियात्रान? तियात्रान म्हणल्यार म्हाका पयलींच्यान तियात्र पळोवंक आनी एक्टींग करूंक उमेद आसली. सो फ्रॉम चिल्ड्रन्स तियात्रानसान हांव तियात्रान काम करता. आनी आंतोनेच्या तियात्रान कितले तुमी? आंतोनेताच्या तियात्रान म्हणल्यार एक स्टार्टींगसान तेज्याच तियात्रान आतां सुमार म्हाका दिसता फ्रॉम 8 वर्सां तरी मायज जातलींच. हय. आनी एज अ कॉम्पिटिशनाक तुमी आतां भाग घेता एक ग्रुपान, कितले प्रेशर आसता? कितली तयारी करची पडटा? प्रेशर म्हळ्यार आसताच बिकॉज 15 तियात्र आसता. सो कॉम्पिटिशन इज व्हेरी हाय. सो आमचें बेस्ट दिवपाक पडटा. सो प्रॅक्टीसीस बीन खूब घेवच्यो पडटा. सो ऑलमोस्ट फॉर 1 मंथ आमी प्रॅक्टीस करता. आनी कशी जाली तयारी जाल्या बरी. हय. सो डिफिकल्टीज इज लायक सगळीं एक पाट प्रॅक्टिसींग मेळना आसता. सो ताका लागून खूब डिफिकल्टी जालेली की एकलो आसना दुसरो आसता. सो एकलो ना जाल्या पासून खूब डिफिकल्ट जाता प्रॅक्टीस घेवंक. सो बट तरी पूण आमी खंय ना खंय मॅनेज करून केल्या प्रॅक्टिसी. ऑल सेट? येस. ऑल द बेस्ट. थँक्यू.
Mojana sona, taचे रूप तुका बुलोंक शकता. बोलून मनशाक पासून मेलो ना, कित्याक तोंडात तो रोखडे घालता. तांच्या कोल्या बोलगांक बोलोवून देशाक हीत मेवता अशें दिसता. पूण उदकान नेटान पांय मारता तें सोंग मनीस कित्याक दिसता. She and me garo, ya baba she be so geta. Atura yo sa karapne, apna baha to nata. Sato she nasta ruple tu she nipo, so maza ki ke samo sona. Dista to she nasta, ya she no pa she na pegre basta. Dista to she nasta, ya tu karuka solista. Dista to she nasta, ya kapto luce rup soboita. Dista to she nasta, ya patso kurusha solista. आज ह्या तियात्रान दिसता तशें नासता. ह्या तियात्रान हांव एका इन्स्पेक्टराची भुमिका करता. एक बरो इन्स्पेक्टर. एक्चुली आमचे ड्युटेक लागून आमकां लोकांक आदार करूंक मेळना, वयल्यान प्रेशर येतात आनी ह्या खातीर आमकां लोकांक आदार करपाक मेळना, प्रेशर आसलेल्या कारणान अशा एका इन्स्पेक्टराची भुमिका हांव ह्या तियात्रान करता. दिसता तशें नासता. आनी सिंगींग करपाचें हय, एक डुएट म्हणटा आमचे नवे कलाकार, नवे सिंगर वेनिसा सनादा आनी एक सोलो कॉमेडी. दुसऱ्यांतल्यान एज अ कॉम्पिटिशन तुमी पयलीं दिसान भाग घेवचे आयल्या. हय. हाचे कला अकॅडमीचे तियात्र कॉम्पिटिशन स्पोर्ट कितले फायदो पडलो हेजो? खरें म्हटल्यार हांगा खूब शिकोंक मेळटा. कित्याक आमच्या कमर्शियल तियात्रांनी टॅक्निकल सायड चडशें आसना, आमी यूज करिनात. पूण हांगा आमकां कॉम्पिटिशनाक आनी हांगासरल्यानूच हांव खूब शिकोन आयज बरो कलाकार म्हणून गोंयभर फाकाल्लो आसा. तुमकां यंगस्टर्स जे ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेतात तांकां कितें सांगता? ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवंक जाय आनी आमचे कोंकणी माचयेक ताजो फायदो जावंक जाय. आमी पयले खूब कलाकारांक कमर्शियल हेजेर आफयताले, पूण तेन्ना ते म्हणटाले ना आमी कमर्शियल आमकां धाडिना, मागीर स्टाडी आसा, हे भाशेन सांगताले. आमी हांगा सर्टिफिकेटीच मेळटा म्हणून वर्सान एकदां पार्ट घेतात, आमकां कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतात अशें म्हणटाले. पूण अशें म्हणचें न्हय, कित्याक हांगा शिकल्या उपरांत हांगा शिकता तें आमचे कोंकणी माचयेक तुमी योगदान दिलें जाल्यार खूब फायदो जावंक शकता कोंकणी माचयेक. आनी कलाकार बरे कलाकार तुमी हांगा घडटात, हांगा कॉम्पिटिशनाक बरे कलाकार घडटात, तेच बरे कलाकार आमकां कोंकणी माचयेरूय मेळटले. देखून मागता भुरग्यां कडेन तेंच्यांनी कोंकणी माचयेर येवचें, ही माची सांबाळची. कित्याक आमी खूब काम केलां, आतां 32 वर्सां आमी काम करतात आनी नव्या कलाकारांची आमकां गरज आसा. हय, येवचें तुमी. ऑल द बेस्ट. देव बरें करूं. ती जाणटी जावन बेडाचेर पडलेली आसा. म्हजी माय जालें कितें जालें, तूं परत तिका जेवण दिता. हांव पळयता तूं कितले तूं तिचे त्रास काडटा पळय ते. तूं आनीक जेवण दिना काय आसूं न्ही, तिका थोडें जेवण दिवंक जाय. गोरकारा, हे तूं कितें उलयताय? ती तुजी माय. कोयतेच्या दारी पोरी तुजी उतराय कोण? कोरेन जीवाक मोजा गोरकारा जाले हाय. 9 म्हयने कुसव्यान सांबाळून जोल्माक हाडपी ती तुज्या
जीन्स पॅम्पर दिसाक बोलूंक पडटा गो बाय थोडे जेवण दिल्यार तुजे त्रास आशेना हें तूं कित्याची दिना आयकोला तुला नासतना पाय तुजो सोंपलोलो बाय तुका वाडोयलो आपल्या पोटाची मारून बूक आयकोला ते सोदता तूं तोच नागोचो माय मोची जावन आसली सावळेचो एक रूप रात दीस मोजी माय मोजो कास्त काडटाली भूता कापल्याची वितान मेळोंक जाय म्हूण पूण पेपर मोदोळचे पोटा म्हूण भूताच्या काळजात पोयात आयज कोसली जाल्या तूं ल्हान आसतना बेडाचेर तूं घाण करतालो बाय काडटाली तिका जायनासतना तूं Hello, my name is Siddhi Rajendra Naik, and for this theatre I'm playing flute live. Live. Yeah, So it will be in a background on the stage. yeah, it is background music. Background. Yeah, So how you feel being part of this too? very amazing, sir. And how was the rehearsals? Yeah, it was pretty good. And Yeah. giving a background music, do you think it's difficult or easy? What is it? For me, I've been practicing a lot, so it is kind of practice again for the rehearsal also and for the show also. So I don't mind. So how was the support from the director, writer? You said Very actor? nice, very nice. Yeah. So you're all set for today. Yes, yes. All the best. Thank you, sir. आनी कोण आसो थोड्यांची हिसाब मोनी जाल्या आनी म्हाका एक मोठपण हांव तुजी वाट एक स्वताचो आनी विस्वास शिकोवपाक म्हाका देवान फावो केला म्हूण आयज हांव चड खुशाल आनी आमची तुमचे नाव सांगा. My name is Charlene Fernandez and I'm staying in Salika. आजच्या थिएटरान किती आहा तुमचे? किती करता तुम्ही? ऍक्टिंग, सिंगिंग? So I'm the background music. I'm going to be putting background music for the theatre. Yes. So your specialty background music. Yes. आजच्या पहिले गेले you have done this before or the first So time? I started in 2024 with Miss Antoinette only for a children's drama, and since I got interest for it, I continued doing it for her theatres. How difficult it is to give background music? The only challenge I face is I have to be very, very attentive when the scene is what is happening in the next scene. Then once I get the flow, then I do it. So you have Yeah. to go for rehearsals also. Yes, I do have to attend rehearsals. Yeah. To understand the flow. Any special effects that today you are going to have? Any special effects? Yeah. It's a surprise. Yeah. All the best. Thank you, sir. पूण दुसऱ्याची काजार हांव जाता हांव डॅफोडिल फेर्नांडीस हांव गांवांत सावड्डेचे पोरोरी रावता आलेडी ऑफ द रोजरी हाय स्कुलान टिचर शिकयता सो हो म्हजो म्हाका दिसता 5th तियात्र आंतोनेताचे हितून करता आनी आतां हांव कॉमेडियनाचो रोल करता सो आय एम व्हेरी हॅपी फॉर दीस रोल एंड आय एम व्हेरी थँकफूल टू आंतोनेत फॉर गिवींग अस दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू शो आवर टॅलंट आमची तुमकां कितें दिसता की तियात्र लागीं आतां प्रॅक्टीस तुमी फाटल्यान पळोवन रावता तियात्र? हय मातशें टेंशन जाता सर आमकां म्हणजे कशें जातलें कितें जातलें बट देवाचेर विश्वास धरून आमी सगळीं मुखार सरल्यान तयारी जाल्या बरी. जालें आमचे वतीन आमी केलें आतां देव जाणा कॉमेडी सिंगींग करता? हांव सिंगींग हांवें 2 कांतरां म्हजी ओन कंपोज केल्यान आनीक पोयम बरयता तियात्रान आहा सिंगींग? तियात्रान वय कॉमीक आसा कांत आसा एक आमचो वय ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच काय म्हणटी तू फास जावंस गो
उलयन आयज काजार जालीशी जावं गो बाये तुमगे देवान मोग येसो चोडू आनी वाडू मोरी फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी मागीर तुमगे बंगले इनॉग्रेशन नशीब गो बाये भाटकाराचे सारकें पूण देवान तुमगे एकोटागे तरी भुरगे मावा करचे गे माय रे बाबा कासा जाल्यार 2 वर्सां जाली आनी आजूनय फॅमिली प्लॅनिंग उरला आतां वाटकांनी 50 वर्सां वयर जाली वाटकांनी तुवें आतांच काम केल्यार बरें ना जाल्यार मागीर तुगे 60 वर्सांचे 34 आनी भुरग्यांचे कोब्याव एकाच पाणी करपा पडटलो शोन कितें उलयताय रे बाबा आजून मेंटेत आसा हांव बेश्टोच म्हजी फोकाणां कोत्ता हांव आजून भुरगेंच आसा ना जाल्यार पळोवंक ना तुवें कोणता कितलो भुरगो तो ताचो चॉयस हांव म्हणटा सी हांव यंग आयलो बाळकांनी आमी दोगांय बाराबो शिकले म्हणजे आमी दोगांय 1 वर्साची म्हाका 50 आनी 5 वर्सां जाल्यार तुका पूण बाळको तूं भुरग्यांनी सद्दी गो जाल्यार दुसरी गो नशीब गो बाये तूं सदां ओ बाये 5 जाली आगो भुरगे हेडोन जाली गो कित शिकताय तोकली साम गरम जाले आसता आजच्या तियात्राच्या वेळेस तुमकां कितें सांगता तियात्राचें नांव दिसता तशें नासता म्हाजें नांव आंतोनेट डिसूजा कॉम्पिटिशनाचो तियात्र आमी आतां 5वी फावट घालता आमचें प्रोडक्शन आनी कितें प्रॅक्टीस अशी आनी कॉम्पिटिशन आमी कितलो प्रेशर एक्चुली प्रेशर म्हळ्यार भरपूर प्रेशर जालो एक फावट भुरग्यांचे स्कुलान एग्जामी आहाय एज अ टिचर थिंगाय ड्युटीज आहाय रिस्पॉन्सिबिलिटी आहाय आनी रिहर्सलीक येवपाक स्टुडंटांकूय भुरग्यांकूय डिफिकल्ट आहले एग्जाम चलताले तशेंच केलां लेट्स सी सगळें मॅनेज करपाक हेल्प कोणा सपोर्ट एक्चुली घरा कडेन भुरग्यांचे एग्जामी आहली म्हणून रिहर्सली दुसरे कडेन दोचे पडली दॅट वॉज वन बिगस्ट स्ट्रगल अँड टायम टेबल केलो सेपरेट टायम टेबल केलो ड्युरींग दॅट टायम स्लॉट भुरग्यांची स्टडीज घेवपाचे ड्युरींग दीस स्लॉट ओन्ली रिहर्सल आसपाक जाय सो मातसो टायट शेड्यूल जालो ए पावट आनी माय चिल्ड्रन आर माय ग्रेटस्ट सपोर्ट अँड father-in-law also supported Sir Dominic supported me a lot, he helped me a lot and there were many others who supported me. So what will be the surprise? Let's see, I'm hoping that everything goes well. देवाच्या हातीन आसा देवाच्या हातीनूच सोडलां कितें केलां तें हांवें सियाचो रोल केला एक दुसरीच कशी स्टोरी दिसली म्हाका हांवेनूच बरयल्या पयलीच फावट अशें दिसलें की आय वील रायट समथींग डिफरंट म्हणून सो पळोवचें पडटलें आतां या थँक्यू थँक्यू व्हडलो पाय हे तुका कोणी शिकयली गो हांवें नाका म्हणून पळय तुका वायट दिसता जाल्यार नाका म्हणपाक भुरग्यांनो प्लीज म्हाका अंकलूच म्हणा ना काय आमी जर घरकांनी व्हडली माय म्हणटा जाल्यार तिचो तो जालो न्हय आमचो व्हडलो पाय सो माय आमी ताका व्हडलो पाय म्हणटले बरें आसा कितें म्हणलें तुवें क्रीस प्लीज या एक फावटीच म्हण प्लीज आय रिक्वेस्ट प्लीज क्रीस लिओ आगो कितें चल्लां तूं शेतान येवपाचें आसलें न्हू वाटेर गोरवां जोड मेवली कितें आसूं दी फिलॉस कोत्ता म्हणटाली केक शीत हाडली चायेक अरे हांवें हाडलोली ती आयज 2 वर्सां भोंवता आमच्या काजराक आनी नव्या बंगल्याचें इनॉग्रेशन ताका डायबिटीज आसा आनी हांव गोड चड खायना म्हणून म्हटली तुजी भुरगीं खाता पूण आमी खायलोले रे दनपारां अरे एक्स्ट्रा आसलोली म्हणून हाडलोली तू इतलो रातचो आनी हाका कितें मेळटा ती सगळे प्रूफ डॉक्युमेंट आतां सांपडले गो बाय आतां आमच्यांनी इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन आसा ती सगळी बंद करूंक शकतले बाय बडे हातून गो बाय 5 लोक शामील आसा 4 जाण आतां
रुलिंग पार्टीचे आणि एक ऑपोजिशन पार्टीचोय आसा. ना कोणी पडूंक ना पळय. ग्रेट. आता आमी सगळीं गोंयकार एकठांय रावून बोदो लागतली. थोडे जाण आमकां तुमकां दोगांयकूय ट्युशनाक घालतली हांव. ह्यो जाणा ती इस्कॉलान टिचरी 40 आनी 50 भुरग्यांक एक क्लासीन कशी शिकयताय म्हणून अजून कांयच करूंक ना. पयले कंप्लीट करते आनी तुजी मॅथ्स कंप्लीट करतलो. हांव चाव घेवन रोखडीच येता. टायम वेस्ट करप ना. म्हजें नांव मिकायल डिकोस्टा. हांव वेवोडचो. हांव 5th स्टँडर्डान आहा आनी हांव म्हापशा शिकता सेंट फ्रांसीस स्कूल ICSE. आजच्या तियात्रान कितें आहा तुजें? आयच्या तियात्रान हांव सिंगींग आनी एक्टींग करता. सिंगींग एक सोलो म्हणटा आनी एक्टिंगान एक भुरगोचो एक रोल करता. चायल्ड आर्टिस्ट. वय. फर्स्ट टायम यू एक्टींग ओ पयले केलें? ना आंतोरेच्या तियात्रान हांवें खुबशे पावट केला. एक्टींग केला? एक्टींग वय हे म्हजें दुसरें. सेकंड टायम. वय. आनी सॉंग कित्याचेर आहा तुजें? सॉंग भुरगीं गिरेस्त गोंयची. तेजी एक लायन तुजें. आमी धाकटी भुरगीं गिरेस्त काय मायपायची, तशीच मोहला दिकतिकान आमच्या गोंयची. आमी जावंक जाय अशीच मायपायच्या मोगाची आनी न्हय आयच्या मॉडर्न संवसाराची. तुमच्या घरान कोण आहा तियात्री? ना पूण म्हजी श्यामाय म्हाका शिकयता. श्यामा शिकयता का? वय. ती लायक कोंकणी सांगता? वय. आनी कोण आहा घरान? मम्मी डॅडी? ना आनी कोण ना फकत हांव. आनी कशें दिसता तुका? हाव यू वॉट मोटिवेट यू तुका? म्हाका पयले फावट आंतोनेतान घातल्या A level चिल्ड्रन्स तियात्रान. मागीर म्हाका तें मोटिवेशन मेळ्ळें आनी आतां हांव हिंगा आहा. So you want to continue as a theatre? वय. All the best. Thank you. विवेना फेर्नांडीस. हांव रावता आल्दोनान. आनी आयचे तियात्रान खंयच्या जाता करपाचें आहा? टीचर. टीचर? तूं टीचर जाला? एक लायन टीचरीची. टीचर उतरां कामी दिवंक जाय व्हडलो मान. तिच्या तातांनी कण भुरगे पोर जोडटा इस्कॉलान. ओके, कातर कोणी शिकयता तुका? मम्मा डॅडी शिकयता घरा? मामान आनी डाडान. सद्दां प्रॅक्टीस घेता तुजी?
हय तुका लायक तियात्रान एक्टिंग करपाक लायक वय तुजी मामा धाडा करता एक्टिंग वय आयच्या तियात्रा ना तुका सपोर्ट करता तू सारकी पूण वय आनी स्टडीज केन्ना करता तू एवरी डे एवरीडे क्लास सिंगींगूय वय आयज तुका जावं जाय तियात्रीस जावं जाय फुडें वय लायक तुका तियात्र वता वय. तुका तियात्राक बी वता मामा धाडा वय ऑल द बेस्ट टू यू थँक यू म्हजें नांव एडमंड डायस एंड आय एम फ्रॉम सेंटा क्रूज. तर आयच्या तियात्रान कितें तुजी भुमिका आसा? हांव एक एक्टिविस्ट आसा. म्हजें नांव आसता रघु काका. कितलो चॅलेंजींग आहा रोल तुमचो? चॅलेंजींग म्हणजे हांव ते डॉक्युमेंट्स सोदून हाडून ते आमच्या सियाक दिता. सो वी आर फायटींग against all this conversion and all illegal activities. आनी कितें सांगपाक तुमकां तियात्रान केन्ना सांगशीं? हांवें 3 वर्सां जालीं आतां नेताच्याच कंपिटिशन तियात्राक हांव न्हेसता. अदरवायज म्हाका केन्ना तियात्राचें म्हणजे हें ना. आय यूज टू वॉच दीस तियात्र आमचे जासीन वाज बोयराचे ते तियात्र. मागीर तेज्या उपरांत मागीर हांवें केन्ना तियात्र पळोवंकूच ना. पळोवन मोटिवेट जाल्लो हांव. Actually I wanted to act but I did not have any opportunity, but आमच्या आंतोनेतान म्हाका opportunity दिली and I could show this on the stage. I had a stage fear but आतां गेली. All set for Yes. All the best. Yes, thank you so much. गेले ते पयलींचे सरपंच ते शामिलाचा मुगो बाय सगळे लोकल परमिशन ताणेन दिल्या आनी ताचे सगळे एनओसीचेर तागेली सायन आसा. आनी हेच म्हूण बाय तागेले फोन रिकॉर्डिंगाचेर मुगो ताजें उलोवप मेळ्ळां. पूण बाय एक तुवें सगळें सांबाळून दवरचें पडटलें आं. आनी एक ताजी डुप्लिकेट कॉपी काडून तशेंच जॅस्लीन ग्रेस डायस आनी हांव 7वे कक्षान शिकता. आनी आयज कितें आहा तुज्या तियात्रान? कितें एक्टिंग करता, सिंगींग कितें आहा? हांव एक्टिंग करता आनी हांव चायल्ड फिमेल रोल करता. ओके. आनी कितले ते वर्सां जालीं तुका तियात्रान भाग घेता? एटलिस्ट लायक 10 वर्सां जालीं. सिंगींग मोस्टली सिंगींग करताले? एक्टिंग करताले. कितें लायक सिंगींग एक्टिंग कितें? एक्टिंग करता. आनी आयचो तियात्र कोणाचो आहा? तुमची कोण? आंतोनेत बाय डिसोजा. लायक तेणें लायक तियात्र काडला तेजें नांव दिसता तशें नासता. आनी प्रॅक्टीस कशी करता? प्रॅक्टीस जाता आमची बरी. सगळे रेडी सेट? हय पळय आतां. बरें एक काताराची तुजी एक लायन तुमचे तुका कांतार येता? कांत म्हणटा. माय म्हाका मेवल्या सायबा जीव सोतायता तसली दिसराली सावकोर म्हणटा तकली गरम करता म्हजी. तुका काय म्हणोंक वचना आपूर बाय कोता तुजी. बाय घरा येवन दी सगळे सांगून दी तशा पोदा कोता व्हडली. तुजें कारण कोण आहा आनी तियात्रीस? मामी आहा. भावूय करता केन्नाय आनी म्हाजो सासूबाई आहा. शोपाय? हय. शोपाय करता? हय. आनी मामाचें नांव कितें? आंतोनेत डिसोजा. ओके. आजची डायरेक्टर तीच आहा? रायटर. ऑल सेट फॉर टुडे? हय.
ऑल द बेस्ट. Thank you. तुका मॅथ सामान दिलेली दाखय रे. आता तुमका दोगांयकूय ट्युशनाक घालतली हांव. ह्यो जाणा ती इस्कॉलान टिचरी 40 आनी 50 भुरग्यांक एक क्लासीन कशी शिकयताय म्हणून अजून कांयच करूंक ना. पयले कंप्लीट करते आनी तुजी मॅथ्स कंप्लीट करतलो. हांव च्या घेवन रोखडीच येता. टायम वेस्ट करप ना. म्हजें नांव वेबस्टर डिसोजा आनी हांव कानोयचो. म्हजें नांव वेनेसा आनी हांव वेळ्ळेचें. म्हजें नांव शॉन नरोन आनी हांव पणजेचो. आजच्या तियात्रान कितें आहा तुमची कितें भुमिका आसा तुमची? म्हजी फकत कांतारां म्हणपाची. कांतारा तुमी फर्स्ट टायम करता तियात्रान? ना पयलीं केलां. कितले टायम जालो तुमी तियात्रान? लास्ट इयर सावन जॉइन जाला. कितें मोटिवेट जालें तुका तियात्रान? इट वॉज एक ऑपॉर्च्युनिटी फ्रॉम द कॉलेज, so that is what gave me the stage like to come and sing. And कोण आहा तुमचे? No. So you are the first. Yeah. So you like acting in theatre? No, I like singing. I don't like acting. Acting also. You did acting? No, never. Only you like singing? Yeah. So if you get opportunity for acting? I don't think I would want to do acting. तुमचे? And हांव एक्टिंगाक आहा आनी सिंगींग. कितें आहा तुमची भुमिका? हांव एक्टिंगाचें कांय सांगना, कांताराचें सांगूंक जाता म्हाका. एक सोलो आहा तो डिसंट सोलो म्हाजो. मागीर एक दुओ आहा तो मातसो फानी को इंटरेक्टीव आनी एक डुएट. आनी कितलो टायम जालो तुमी थिएटरान? आतां हांव 9th सावन आहा.
9थाक म्हणजे गांवच्या तियात्रान नाचलो हांव. मागीर सांगळा कातारां म्हणला, मागीर मिनिंद्या बांदाराक नाचलो, जॉन डिसिल्वाक आनी आंतोनेताक. आयच्या तियात्रान कशी तयारी कशी बरी जाल्या, सगळ्यांनी आपल्याचे पार्ट बरे भाशेन केल्या. हय. आनी तुमचे कोण घरान बी कोण आसा? घरान कोण ना, पूण शामायन एकदां केलेली एक्टींग. हय. तिका येयले ते गुण. हय. कंटिन्यू करतले? हय हय करतलो. हांव ह्या तियात्रान कॉमेडियनाची भुमिका करता आनी कातराय म्हणटा. डुओ म्हणटा एकूच तोय बीन तेज्याच वांगडा तो डुओ. हय. कित्याचेर आहा डुओ? हो डुओ टॉपीक काजार तो डुओचो. फनी मातसो गो हा डुओ. आनी केन्ना सावन तुमी तियात्रान मुवीनी एक्टींग केला? मुवीन चड करूंक ना, पूण तियात्रांतल्यान म्हणल्यार पयलीं हांव बारीक बारीक प्लेज करतालो स्कुलान बीन आसतना. थिंगासान स्लो मागीर मोटिवेशन मेळ्ळें, रिस्पॉन्सूय बरो येवंक लागलो. मागीर स्लो कॉलेज तियात्रांनी पावलो, गांवचे शो आनी मागीर आतां A लेवल डायरेक्ट A लेवलान मागीर चान्स मेळ्ळो म्हाका बरो कॉम्पिटिशन. एज अ रायटर तिचे स्क्रिप्ट्स बरे आसता, स्कोप बीन मातसो बरो मेळता सो, म्हटल्यार तुका फूल इमोशन्स बीन दाखोवपाक बरें आसता, फूल तुका फ्रिडम आनी तीय बरी आसता तेज्या स्क्रिप्टीन. हय ऑल सेट या. अरे आमी तुमच्या भाटान रावता आनी ताणें तुका नांव म्हटलें सिया हाव डे यू. कितेंय जाल्यार आतां तो आमचो भाटकार आनी आमी ताची मुणकारां. कितें जालें बाज म्हणून घोडटा जाल्यार कितेंय जाल्यार इल्लोसोच मानतो. हाड क्रिस्टोफर ती पेपर तुका आनी कितें टेन्शन घेता हाड. तुका केन्नाय कितें हेल्प जाय म्हाका सांग. शुअर हांव रोखडोच हेल्प करतलो. हय. त्याचे सिग्नेचर्स असतात सगळ्यांच्यो. तुका आयक म्हज्या बाबा सोडटा हांव गोवा, असलो गो फावो केलो म्हूण शिंटा हांव देवाक. कांय खबर नासतना फुडल्याची ती नाका, बेश्टेच कितें तुज्या तोंडार येता तें तूं उलोय नाका. क्लासीक येतलो रे. तू काय टिफिन पॅक करू? नाका उणी आयज सोराक मातशें हेल्प करूंक वचोंक जाय. मागीर भाजी शिकून येतलो हांव. अरे पूण आयज म्हजो लायव्ह इंटरव्यू तो पळोवचो ना? पळयतलो उणी, पळयतलो ऑफकोर्स पळयतलो उणी. पूण उणी तुवें आमकां कांयच सांगूंक ना तूं कितें उलोवपाचें आसा पळय तें. पळय उणी उगडास दवर. तुका तुजो गोवान ल्हान भुरगीं आसात, कितें करता पळय तें सांबाळून आनी चिंतून कर. हांव रोखडोच घरा येतलो. म्हाका म्हाजे उणयेक टीव्हीर पळोवंक जाय. बरें आसा. चल चल जालें तुमचें पाव वचो. बाये पळय दूध पिवंक ना पळय. दूध पिनासतना इस्कला वयतालीं. चलत चलत भुरग्यांनो पयलीं दूध पियाय. ती बॅग फुफ्फूस ही कितें गो ही बॅग? हातून बॅग आसा की चिरे? चायल्ड फ्रेंडली चायल्ड सेंटर्ड एड्युकेशन म्हणटात आनी शिकप कॉलेज लेवलचे. आमकां आनी आल्जेब्रा आनी जॉमेट्री शिकयतालीं. कॉस टिटा कॉस पिटा. इस्कॉलान शिकलोलें पूण जिवितान टिटा बिटा केन्नाच उजार जावंक ना. आगो हांव म्हणटा तेका जर तर म्युजीक लायक जाल्यार तेका म्युजीक शिकपाक दी. डिग्री देखून कॉमर्सान करप आनी मागीर म्युजीक शिकप. कसलें सिस्टम आमचें. आपल्या भुरग्यांक भायल्या गांवांनी इस्कॉलान शिकयताय आनी आमच्या भुरग्यांक आपल्याक जाय ते पयस शिकयताय. कोणे कोणाक सुदरावपाचें कांयच सजमना. अरे बाबा ताकाच लागून आतां NEP आयल्या आनी आतां अंडर NEP तांकां जाय तीच. तूं काजाराक येवंक नाय मोजे काजार गेले ताण. पूण मिंगेल सांगो काजराची तुज्या जाल्या म्हूण गाण. ताचे कित्याक आयकोताय मिंगेल बेबदो सोऱ्याचे बाण. कितल्याच व्हंकलांक पळय घेवन भोंवोन तुवें केलायची काण. थँक्यू. थँक्यू. हांव आसतना तूं पिवपाक कसलीय गरज ना. फकत फावार देवाचेर कर. कितें उलयता कितें उलयता? आगे हांव नुके कोण ना कोण तेज्या आदाराक पावतालोच. आनी हांवें आयकल ते भाशेन तूं लियो पयलीं जाय ती म्हणटाली न्हू. आनी तुगे तो आपलो बसलो चोय तेदो पासून तूं लियोक जाय ती फावर करताली. म्हाक दिसता तूं भुरगेच लायक जाता म्हणून. आनी हांवूय भुरगोच के वाडटाली. आमकां म्हणून लागलो आगे तूं आनी मातशें ओगे राव. सिया
तेंचे चलो भुरग्यांनो खेळपाक वचप. म्हाका सांग आयज कसले गेम्स आसात तुमच्या मामाच्या टाइम टेबला प्रमाणे? आयज शेतात पायची वारी भाजी लावतात. माय आयज तांबडी भाजी रोयता रायट? रायट. पूण दीदी वाजून येवंक ना. आयज हांव शेतकार जालो आनी एक त्रियो आहा म्हजो. तियात्रा वयर सांगूंक सोदता की आमी बरो भार घेतला तियात्र फुडें व्हरपाक. लोकांनी येवन तो पळोवंक जाय. हय तयारी करता आमी एक म्हयनोभर पयलीं करून दवरता ती बरी स्ट्रॉंग जावंक जाय तयारी आनी प्रॅक्टीसूय सगळ्यांची बरी आसूंक जाय. त्या प्रमाणे तियात्र आमचो बरो येता. सिंगिंगाकूय आमी बरे आमचे हे सिंगरूय बरे आहात. हे फाटी डिफरंट सगळ्यांक लोड दिवंक ना दिसतूच सगळ्यांक एक करून दिल्या. हय प्रोफेशनल म्हणजे हांव बारीक रोल करता चड नाचोंक ना आनी हे कॉम्पिटिशनान चड नाचलो. हय ताचे हातून आमकां गमता की मातशी भुरगीं नवी येतात ताचे आमकां गमता की भुरगीं आहात म्हण. येस ऑल सेट. थँक्यू. बरी खात आनी गायेचें शेण तशेंच हे जनावरांचें शेण आनी मूत उजार करून तशेंच पेस्टिसायड आनी कॅमिकल नासतना उजार करता ताका ऑर्गेनीक शेती म्हणटा. इतलेंच न्हय आमचें जेवण देखूनच आमकां फ्रेश मेवता. आनी सगल्या परस व्हडल्यांतलें व्हड सोल्युशन म्हणजे रोजगार. काम नासलोल्यांक नोकऱ्यो आनी वेपार करून धंदो वयर काडून आमकां सगल्यांक संदी. तशेंच आमच्या शारांतल्या खुबश्या वाठारांतल्या तरणाट्यांक म्हाजो उलो. नोकरी मेळनासतना घरा बसून आसलेले बदले आमची शेतां भाटां तशीं जनावरां पसून तांचो एक बिझनस तयार करूं येता.
आणि हे आमचे माणकुलें गोंय आणि ही आमची जमीन आमी सांबाळूंक वावुरया. वावुरतली न्हय? चल बरें तर आयज जाली म्हजी क्लास. फाल्यां क्लास शेतान आसतली. देव बरें करूं आनी देव बरी रात तुमकां सगल्यांक. देव बरें. आयज फंक्शनाक कित्याक येवंक ना? काम आसलें. काम केन्ना काम आसना तो तुका? वर्साचे 12 म्हयने आनी सुमानाचे 7 दीस काम काम आनी फकत काम. सारखे लोकसभेचे राज चलतले जाल्यार आमी उलोवंकूच जाय. ना जाल्यार जाली मागीर हुकूमशाय. तूं आसा शेतान? वय वय आसा. तुकाच रावतालो तो चाये. बरें बरें मागीर आमी उलोवची हाचे वयर. बरें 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 करून वच. बरो करून येना. यो आय एम सॉरी. लेट जालो म्हाका. इट्स ओके. आनी कोण आसो थोड्याची जाप मोनी जाल्या. आनी म्हाका एक व्हडपण हांव तुजी वाट. एक स्वताचो आनी विस्वास शिकोडकार म्हाका देवान फावो केला म्हूण. यो आयज हांव चड खुशाल. आनी आमची सो सजमलें आतां कितें शिकलां पळय तें समरायज करूया. कंपोस्टिंग म्हणजे एक स्वाभाविक आनी नैसर्गिक प्रोसेस. आनी हो प्रोसेस सगळ्या परस सगळ्यांनी उपयोगाचो पळयतो. ओले कचऱ्याचें खत तयार करपाक. जावं मागीर ती मेलोली झाडां, पानां, जनावरां वा आनी कसलोय वेस्ट. जशें परी नुस्तें उजरायलेलो वेस्ट, भाजी कातली म्हणटकूच उरता पळय तो. आनी 3 मेन एलिमेंट्स ऑफ कंपोस्टिंग म्हणजे सुकलोली झाडां, घरांतलो ओलो कचरो आनी कातरलेलें तोंड. तो ताचो फायदो कोण सांगशी तर? दीदी हांव सांगता. आमच्या मातयेंत गोठाय दिवपी न्यूट्रियन्स मेळटा. रिसायकल जाता आमचोच वेस्ट. आमचो वेस्ट आहा पळय तो आमकांच काडून फेरी तयार जाता. आनी आमच्या पोरसांत आसल्या झाडां केमिकल्स सिव्हिल दादूय बीन हायली जिकून हायली सामको गम आसा बायला अशेंच. एक सांग तूं तेचे सगळी काम करता ते तूं कितें दिता कोको? आमकां तूं लो जालो सुन्याक आसताय सांग. आनी चोय रे कितें उलयता शी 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 शी. तूं नको ड्राय वेस्ट वेट वेस्ट सॅग्रिगेट करूंक जाय म्हूण नको तूं जाण तरी. कसली गेट? सॅग्रिगेट. सॅग्रिगेट म्हणल्यार ओले कचरो सुके कचरो सेपरेट करूंक जाय. मागीर आमचें तोंड व्हडली गव्हर्मेंटाक गुंजावकरी करून रावूंक जाय मागीर आमी. आगो तू सदांच म्हाका रावता. हांव केन्ना तुका झगडोंक मेवतलो काय म्हणून. इतले दीस जाले ती कुळमी साडी घालून प्रोटेस्ट करूंक वेतात. आयज तरी कितें जालां? तूं आयजूय तुमकां परत घातली. गोंय आनी कशें सांबाळपाचें काय म्हणटा. लोक सत्तेचे राज आनी उडोंक ना. मुंबय सिया सांबाळून राव. इतले पावटी पुलेशी जेलीन पूण सोंसता पळय ताकाच गोमता ते. घरांत सुसेगाद न्हिदतात. तुमी घरांत वाग. भायल्यान आमी उदीच आनी आमी उदीत त्या सुड्या मासराच्या झोपडेंत पडोंक सोदिनात. ते सोड बस. आयज कितें म्हणटाले ते? वर्षेची खबर इतलो. ताणी आमकां बरो असो दिला.